हाय, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळीं कशें आहाय? गुड मॉर्निंग. मी सासन बायले आनी स्टार्ट केलो ब्लॉग. आयज आमगे हातचोय फकत हातीचो पॅटर्न आनी बरें दिसत तें पेटाचें घायल जाल्यार. आयज हांव स्कर्ट घालना हा, चोय स्कर्ट घालना हा. कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव समजता तुमी बरीं आहाय म्हूण. आनी आयज हांव तुमकां दाखयता बॉम्बेडाक पारो मोलय म्हणटाय तेमकां. आनी हांव चडशें ते बॉम्बेडाक पाऱ्यान चड तेल घायना, विनाग्रीन वांटिता. बट तेल हांव लिमिटेड घालता कित्याक आमगे तो रोकडा काबार जाता. चड कोना हांव बाय मागीर चोडो हायत रावता म्हूण आनी चड ऑयलूय घायना. मिन्स हेचेर कोता ऑयल घाता लिमिटेड. एशें कोन्न डीप कोन्न दवरना हांव सारकें ऑयल. मागीर दाखयता. चिली घायला, गार्लीक, हळदी आनी मिरयां कोण तें सगळें तेंपर घायलां कितको काटाय तें. मागीर हें कोता आसतना दाखयता. विनेगर घालून वांटपाचें आख्खें मिरें विनेगर घालून. आनी हांव इल्ली शुगर घालता तितून आनी सॉल्ट घालता. तुमकां जाय जाल्यार शुगर घालपाची ना घालपानी. एशें कोन्न तेलां तें बॉम्बील फ्राय करपाचें. हांव तेलांकू फ्राय करता, तेलां भाजून घेता आनी मागीर हे बॉम्बील फ्राय जालें म्हणटरीर काडटोले आनी मागीर मीठ घालतलें. चोय एशें कोन्न मिरी भाजून घेवपाचें आनी मिक्सरान तें विनेगर घालपाचें आनी तें काडपाचें सगळें. हे सेपरेट काडून दवरलें. एशें कोन्न काडून दवरपा जाय सेपरेट. आतां मिक्सरान हांवें विनेगर घायलें आनी आतां तें उदक विनेगर. चोय हे भाजून येयले ते मिरयां घायल्याय ते थंय. आतां मातशें गो दवरता आनी मागीर काडटा. थंय जालें, रेडी जालें. चोय जालो आख्खो बोलो. आनी थोडी न्हू मिन्स आपल्या जायते भाशेन इतलें एशें कोन्न ऑयल घालून दवरताय. गरम ऑयल करपाची, ऑयल न्हू गरम करपाची आनी इतलें घालपाची. आतां तेन्ना कोता आसतना घाताय पूण हांव ऑयल चड घायना आनी विनेगराचेर कोता आनी ऑयल चड घायना. चपाट हांव च्या पिता. सगळीं हें च्या पिता. च्या पिता आसतना तें पार्सेल येयलें. पार्सेल हाडून गेलोलें. आतां येयलां. वयर ऑर्डर केलोलें. जालें. पॅन्ट ऑर्डर केल्लें मिशोचेर. केश येयलें तें खबर ना. जावन चोयता हांव वयर सारको चोवपा सारको रुदेर दिसोता. आतां घालून चोयलें म्हणटरीर कळटलें फीट. बरें आहा फीट बरें आहा चोय. एशें कोन्न घालपाचें मागीर इंग लूज जाता. मुगे व्हिडियो न्हू स्कीप करनाकाय कित्याक व्हडले आसनाय मुगे व्हिडियो. इल्लेशे आसताय, ल्हान आसताय. 6-7 मिनट्स केन्ना 3. बरें मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. ओके, थँक्यू. मोग आसूं. गॉड ब्लेस यू ऑल.